शेवटी कितें जालें आनी हो कोणे विश्वासघात केलो आनी त्या विश्वासघाताचो बदलो आमी घेवन दाखोवपूच जाय. 15-20 वर्सां पयलीं कार्य केलें, कार्य करून शेवटी कितें केलें तेका फटयलो. आज 20-25 वर्सां जाली बापूश वयर सरता, सुदीक सकयल सरता, हेचे कारण आमी जाणून आसली. अदर बसर आमी उलोवंक नासली, पण आमचो पाठिंबो आमचो कोण सुदीक खांडोळकाराकूच आसा. पण जर प्रामाणिक आणि निष्ठावंत माणसाला तुम्ही जर विष्ठा दाखवत असाल तर बाकीच्या प्रामाणिक कार्यकर्त्यांचं काय? की आमगे दुसरी बाबान जो प्रस्ताव दवरला तो जर आमी घेवन फुडें सरले जाल्यार आमी 199 200% आमी जिखून येतले अशी म्हाका मनांतल्यान अपेक्षा आहा. सुधीर भाईक सपोर्ट करपाचो, फुडें सरपाचें आनी आमचें जें एम आहा तें डेव्हलपमेंट कितें करपाचें तें आमी तेजे वस्तू करून घेवपाचें, तो करतली आशा म्हाका गॅरंटी आसा. आमच्या म्हापशा बद्दल चिंता, गोंया बद्दल चिंता, आमच्या म्हापशा युवकांक नोकऱ्यो मेळटा चिंता म्हणून आमी आयज दोगूय जाणांची कडेन मेळोन आमी कार्य करतले. खरें म्हणजे म्हाजें नांव एकूच हांगासून गेल्लें म्हाका खबर आहा, पण हें जें आयज षडयंत्र आमचो विजय सरदेसाय, तेका काय हांगा म्हापशाचें लागना, विजय सरदेसाय, दुसरे रोहन गवटे, विश्वजीत राणे हेंच्यांनी जी ढवळाढवळ करून खरेंच सेंटराकसून आयज म्हाजेर जो पार्टी भितर जें कितें हें आहा तें आपले वर्चस्व हें करून म्हाजी तिकेट आयज कापलेली आहा. खरेंच म्हाका मनांसून एकदम म्हाकाच न्हू, म्हाजे जे कार्यकर्ते आहा वेळोवेळी हांव पार्टेक लागून तेंचे कडेन वयतालो आनी BJPक वोटींग करपाक लोकांक प्रोत्साहन दितालो, तांकां आयज वायट दिसलेलें आहा. म्हणून आयज हांवें हांगा जे म्हाजे वेल विशर जे कार्यकर्ते जावं म्हाज्या वाटार तशें म्हापशाचे असंख्य हे कार्यकर्ते आहा तेंच्यांनी आयज एका हाकेक लागून हांगा येयल्ले आहा आनी आपले जे कितें म्हाका प्रोत्साहन दिल्लें आहा तेंचें मत आहा तूं कसोय फुडें वयचो, हे इलेक्शन कॉन्टेस्ट करचें. कित्याक म्हाजे जे पार्टीचे हांगले लिडर आसले सतीश धोंड जावं विनय तेंडुलकर, आमचे एक्स MLA दयानंद मांद्रेकर, दामू नायक, दत्ता खोलकर, सदानंद तानावडे, ह्या सगळ्यांनी हे करून सगळ्यांनी म्हाजी इंटरव्यू घेतलेली. इवन आमचो CM प्रमोद ते बी आसले. सगळ्यांनी एकूच नांव म्हाजें गेल्लें आनी म्हाका खातीर तेंच्यांनी म्हाका सांगलेलें हे नांव धाडच्या पयलीं म्हाजो बायोडेटा, म्हाजें नांव परफेक्ट तेंच्यांनी घेतलेलें. आनी अकस्मात हे जे उलयला आमचो विजय सरदेसाय बाब उलयला हे ढवळाढवळ अशें करून आयज बहुजन समाजाचो एक कार्यकर्ता, एक लिडर वयर सरूंक सोदतात तेचो पत्तो हेंच्यांनी आयज कट केल्लो आसा. खरें तें म्हाकाच वायट दिसलें अशें न्हू, म्हाजे असंख्य कार्यकर्ते आहा, आमचो हो बहुजन समाज आहा तांकां सगळ्यांक हें वायट दिसलेलें आहा. त्या तिडकीन आयज हांगा येयल्ले आहा आनी म्हाका प्रोत्साहन दिल्लें आहा, ह्या हितूनसून शाबीत जाता.